देशाची उदरगत नेटान जायत आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें अशक्य गजाली शक्य करून दाखयल्यात. तेन्ना गोंयकारांनी देशा खातीर भाजपाच्या फाटल्यान उबे रावचे अशें आवाहन आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हाणें केलें. आपल्या मुख्यमंत्री पदाच्या कार्यकाळांत आपणें केल्ल्या कामांची दखल भाजपान घेवंक नाशिल्ल्यान ताणें खंतूय उक्तायली. हांव इतल्याच खातीर सांगता की मेजर ज्यो गोष्टी आसात ह्यो म्हज्या काळांत झाल्ल्यो आसात, सँक्शन जाल्ल्यो आसात, कंप्लीट जाल्ल्यो नासात. म्हाका एकूचदां याद आसा की मनोहरबाब पर्रीकार जेन्ना अटल सेतूच्या उद्घाटना वेळार ताणें म्हाका आपयल्लो आनी त्या भाशणांत ताणें उल्लेखूय केल्लो की अटल सेतू जे साधारण 60% काम हे पार्सेकार मुख्यमंत्री आसतना जाला. ही एक गोष्ट सोडली जाल्यार बाकी म्हाका दिसना म्हजो पेज उल्लेख जाला कितें जालो आसा. पूण हे जरी सगळें आसले तरी म्हजो ज्या मनशान देशाच्या पंतप्रधानान गोव्या खातीर भरभरून दिला, टिका वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन जाता आसात पूण गोव्या खातीर भरपूर दिले आणि गोव्याक दिले ताच्याय पलीकडे देशभरातूय दिल्ले आसा. एक इन्फ्रास्ट्रक्चराच्याय पलीकडे ताणी आर्टिकल 370 जे आमच्या घटनेतले हे वचूंक जाय अशें आमी, म्हाका दिसता आमचो बीजेपी सामको ल्हान गोव्यात आसतना पासून आमच्या भाषणांनी ते आसले आणि आमकां केन्ना हे पूर्ण जायत अशें शाश्वतीत नासले. राम मंदिरा सारको विषय हो आमी सगळ्या भाषणांनी उल्लेख करीन पूण राम मंदीर हे स्वप्नच उरतले असो एक अंदाज आमी बांधलेलो. पूण आर्टिकल 370 सुद्धा केले आणि राम मंदिराचो पावत न्हय तर पूर्णत्वाकय पावले आणि राम रवाचे भव्य दिव्य अशे मंदिरूय जाल्ले आसा ह्याच काळांत. आणि ताका लागून म्हाका दिसता की गोंयकारांनी ह्या निवडणुकी कडे वेगळ्या दृश्टीनसून पळोवंक जाय. वेगळ्या दृश्टीसून पळोवंक जाय ह्याचो अर्थ की आणि 5 वर्सां ह्या देशाची प्रतिमा वाढवणारे, ह्या देशाची संपत्तीची स्थिती वाढवणारे, ह्या देशाची जगात प्रतिष्ठा वाढवणारे, आत्मसन्मान वाढवणारे मोदीजींच्या नेतृत्वा सकयले सरकार हे परत 5 वर्सां खातीर येवंक जाय अशें ठाम मत म्हजें आसा.